घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा म्हणटागी मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 येया मुझे सरशी तुम्ही समेस कष्ट दिल्यान येया मुझे सरशी हात विस्तरून तो जेजू आमकां जण एकल्यांक आपोवन आसा. मुझे सरशीन येया कष्ट दिल्यान दुकान आसल्यान हे मुझे कष्ट दिल्यान वजन मोयतल्यान दिसान दीस आमच्या तकल्यार वचे आसा. विंगड विंगड तिचे वचे आमच्या तकल्यार आसा. विंगड विंगडचे समस्ये आमच्या जिवितान आसा. जेजू जाणा जावनच म्हणटागी येया तुमी समेज कष्ट दिल्यान आनी वचे वयतल्यान आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. विशेव दिशे म्हणून जेजू ह्या संवसाराक आयला. हांव तुका विशेव दिता. जॉन 14:27 हांव तुका समाधान दिता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 18 हांव तुका अनाथ बरी सोडिना. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1 तुमी कळवळचे नाका, भिया नाका, घाबर नाका, कळवळ नाका, हांवच तुजो देव न्हय गी. आज तुज्या तकल्यार वजें आसा, समस्या आसा, खंत आसा, बेजार आसा. हे सगळे परिहार करूंक एकल्या ते जेजू क्रिस्ताक मात्र साध्य आसा. त्या समया सांगता आज एक जावन राव भाग्यवानपणान जिवंक आज आमी चड आनी चड प्रयत्न करया. वायटा पाठ करूंक आज प्रयत्न करया. सम्याला आमी अस्क सम्या लागी आज आमी भोगसणे मागया. दयाळा जेजू हो सकाळचो वेळ आमी तुज्या मुखार उबारता. तुजे अगणित काकूत आज आमचे देवय आमी अस्कत समय तुझे उतार म्हणटागी परत हे पडी वर्स 29 म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका. तस जेजू शिकवणदार जावन आसा म्हजे लागचे आज तुमी शिका. उतार परतून म्हणटागी कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. म्हजे लागचे शिका. हांव एक बळो आनी खालत्या काळजाचो शिका. आज म्हजे बरी बोळ्या काळजाची जाया तुमी
संसार कितेंय म्हणून दी, खंयचे अपराध तुमचे ठोकून दी ना, तेदाणे आडपाय दिवन दी, सकयल घालून चिंतून दी, तुजो फुडार आड दवर रावून दीत, कांयच जायना, कांयच जायना. हांव बोळ्या आनी खालत्या काळज असो, म्हजे लागचे शिकाज जेजू बरी बोळ्या आनी खालत्या काळजाची आमी जावया. खंडीत जावं आमी हर एक दिसा जैत आनी जैत आमी जोडून घेवचे तसली जातल्या. परतून म्हणटा की वळी 30 कित्याक म्हजे जू वावोंक सुलभ, म्हजे वचे हळू कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो. ह्या गायनाद्वारे म्हणया, सोदून आसा तुवें समकाल्ली वाट ती, हांव सत वाट आनी जिवीत. जेजू म्हणटा आज ह्या गायनान म्हणया, बापूर भायर म्हणा, सोदून आसा तुवें समकाल्ली ती वाट. चलोवंक आशिता जिणयेच्या ह्या दीस आनी रात तुज्या वाटेन जेजूच्या वाटेन चला, जेजूच्या वाटेन चला. ताचे जू म्हणटा की म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका. कित्याक म्हळ्यार ताचे लागचे शिकचे म्हळ्यार तो बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो दयाळ आनी काकूदार मोगाळ आमचो इश्ट जावन आसा. आज आमी एकामेका थंय दयाळ्याची आनी मोगाची जावया. आनी गायनाद्वारे म्हणया, सोदून आसा तुवें समकाल्ली ती वाट म्हणून. सोदून आसा तुवें समकाल्ली वाट, चलोवंक आशिता चलोवंक आशिता जिणेच्या दिसांनी रात. सोदून आसा तुवें समकाल्ली ती वाट, तुवें समकाल्ली वाट. चलोवंक आशिता चलोवंक आशिता जिणयेच्या दिसांनी रात. थंय सोम्या जिविताक वाट, तुजेर पातयेतल्यान थंय सोम्या सगळे सांगता मेळून म्हणा वळा. जिविताक वाट तुजेर पातयेतल्यान जैताचे मेळ. परत म्हणया, तुन सोम्या भय जेजू तुन समजो आदार तुजेर अनकारान भरलेल्या बापा थांब देवो जावन देवो लायलो. अनकारान भरलेल्या या भुंयतळा बापा थांब दिवो, बापा थांब देवो जावन देवो लायलो. परजेच्या काळजांनी प्रकाश पावून मोतीचो नापयस केलो. सोदून आसा तुवें समकाल्ली ती वाट, जिणयेच्या थंय सोम्या जिविताक वाट, तुजेर पातयेतल्यान थंय सोम्या जिविताक वाट, तुजेर पातयेतल्यान जैताचे मेळ, तुजेर पातयेतल्यान जैताचे मेळ. वय सोम्या तुजेर पातयेतल्यान जैताचे मेळ. आज ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा तुवें जैताचे मेळ जावन आसा. आज जैत जेजू तुज्या सांगात आसा, तुज्या लागीं आसा, तुका वेंग मान आसा. तुजेर पातयेतल्यान जैताचे मेळ. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव दुबयतान उलोवन आसा. म्हज्या जिवनांत देवान केल्या वर्त्या उपकाराक हांव साक्ष दिवंक आशेता. एक हप्त्या पयले म्हाका एकच फावटी तकली पडू आनी ताप आयलो. असो तकली पड आयलो की म्हाका कळोंक ना. मागीर डॉक्टर कडेन वेताना म्हजी BP डाऊन जाल्ली आनी डॉक्टर म्हाका टॅबलेट दिल्ले
ते काणगो न्हू जिबेची पुरा म्हजी टेस्ट वचून म्हाका जेवंक जायनातले आनी मुस्तू सीक आहली. ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक टेस्ट म्हजी पिटिशन धाडले. ताणी म्हाका 2 वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते हांव आनी म्हजो न्हवरो आमच्या मागण्यान मागतेल्या. आज म्हाका देवान बऱ्या तरान गूण केला. देवाक जावं अर्ग महिमा वगडाप. आनी देवान म्हाका साबार उपकार केल्यात. तशेंच म्हज्या कामाच्या जाग्यांत म्हाका मस्त बेनिफिट्स मेळ्ळा. हांवें एक्सपेक्ट करनातले बेनिफिट्स पुरो म्हाका मेळ्ळा. देवाक जावं अर्ग महिमा वगडाप. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. My 2-year-old son Barry was not showing an interest to take food from many days. Then, on 17th of May, I requested prayer to Brother Prakash, and he gave me a word of God, Isaiah 11 verse 2. The Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord. I kept on repeating continuously. Then after a few days, my son has started to eat the food as like earlier. I thank Brother Prakash and his entire team to pray for us. Hallelujah. Amen. या सकाळीच्या वेळार 5 वर्सांनी आमी जण एकले विस्वासान सांगात म्हणून म्हणी ह्या वेळार प्रत्येक तरान आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13 म्हणल्यार इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 40 वळी 13, इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 40 वळी 2, प्रत्येक किर्तनांत 20 वळी 4, जोशवा प्रवाद्या पुस्तकांत जोशवांत 1 वळी, प्रत्येक द्वितीनियामांत 30 14 वळी. पळय परतून म्हणटा आयजाया चॅप्टर 41 वर्स 13, Isaiah chapter 43 verse 2, Psalm chapter 23 verse 4, Joshua chapter 1 verse 5, Exodus chapter 33 verse 14. वापर वेन आमी सांगता म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळार देवा अर्घ दिवन प्रत्येक तरान ताची उतारस आमी सांगता म्हणून म्हण्या वेळार Isaiah chapter 41 verse 13. कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भियानाका, हांव तुका आदार दितलो. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुज्या सभे आसतलो, न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना, ओशांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेसो नाय, उज्याचे शिपो तुजे भस्म करचे ना. Psalm chapter 23 verse 4. काळक्या फालक्यांत हांव सरांतरी, कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय, तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. Joshua chapter 1 verse 5. तूं जिवंत आसा सर, कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव म्हजे सवे आसलो, तशें हांव तुजे सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचो ना. Exodus chapter 33 verse 14. सर्वेस्परान ताका जाप दिली, हांवच तुजे संगता वेतलो आनी तुका विशय दितलो. ह्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवन प्रत्येक तरान हे 5 भासणे आज आमी नियाळ नासांव परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. त्या दनयाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज दी लॉर्ड. हालेलुया. हांव उडपितावन म्हज्या भयणीची साक्ष दिवंक शेतां. म्हजी भयण 2-3 म्हयने तावन पोटाच्या प्रॉब्लेमांत सफर जावन आशिल्लें. आमी डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार ताणें स्कॅन करूंक सांगलें आनी MRI करतना ताका ओव्हरींत सिस्ट जावन ओव्हरी डॅमेज जाल्ली आनी साबार पिडा आसात म्हणून डॉक्टरान सर्जरी करूंक सांगलें. देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक ताच्या खातीर मागूंक विनवणी धाडली आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. कीर्तन 119 139 आनी 135 वर्ड आनी कीर्तन 119 11 वर्ड आनी आमी ते रिपीट करून देवाचेर भरवसो दवरून मागलें आनी जेजून ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावचें बरें केलें आनी आतां तें बरें आसा. देखून हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आमच्या खातीर मागल्या खातीर देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव पंबुरतावन म्हजे टेस्टमनी दिवंक शेतां. पयले हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताणें म्हज्या कुटुंबांत केल्ल्या सर बऱ्यापणा पासत. म्हजी पयली टेस्टमनी म्हजी फॅमिली फ्रेंड मुस्तुरिणांत बुडोवन गेल्ली आनी ती तिचें घर विकून वचूंक बरो ग्रायक राखतली
आणि देवान तिचे मागणे ऐकले आणि तिचे घर विकून वचून तिचे आसले सगळे रीण फारीक झाले. देखून धन्य देवा काळजाता नर्गान येता. म्हजी दुसरी टेस्टमनी, म्हजी वनी स्टमक इन्फेक्शन जावन सिरियस जाल्ली. डॉक्टरान होप सोडिल्लो. आमी ब्रदराक पिटिशन घाल्ले आणि ताणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले आणि आमी ते मागोवन आसले. हांव आतां ती इल्ली बरी जाल्या. इतले व्हडले अजाप धन्य देवान आमच्या जिणेंत केल्ल्या खातीर आमच्या कुटुंबाची धन्य देवाक अर्गां दिता आणि ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. या सकाळीच्या मोठो अनियाळ जावन आसा. एफेशियन चॅप्टर 4 वर्स 29. एफेसकाराच्या पत्रांत 22:4 आणि 9 आम्ही ऐकूया. या वेळार पाड उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सराना जावं. या सकाळीच्या वेळार आज देवाची उतार म्हणटा की पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान तुमच्या जिबेंतल्यान भायर सराना जावं. उपकाराक पडटा ते आणि सार्थक जाता ते उलोवणे मात्र उलया. जाता ते उलोवणे मात्र तुम्ही उलया. अशें साध्य जायना. कित्याक आमी अस्कस जावन आसा. हर एक घडी आमी असल्या वायटाक आमी सांपडटा. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की पहिल्या कोरिंथराच्या पत्रांत 23:16 म्हणटा की तुम्ही देवाचे मंदिर, देवाचो आत्मो तुमचे भितर वस्ती करून आसा. त्या खातीर आज तुमच्या तोंडांतल्यान बरी उतरां, आशिर्वादाची उतरां, उत्तेजनाची उतरां आज तुझ्या उतराद्वारे कोणेकला मन परिवर्तन करूंक जाय. आज ह्या उतराद्वारे आज निराशी असल्यांचो भावार्थ घट जावंक जाय. म्हज्या मगाच्या न्हू हांव तुमकां मोठे घडीत तुमच्या मुखार दवरता. एक व्यक्ती तरणाटो दुबय कामाक म्हूण गेलो. विजिटींग विजा 3 म्हयने ताका कामच मेळोंक ना. जायते प्रयत्न केले, खंय गेले ते काम मेळोंक ना. आनी 3 म्हयने तेजी विजा मुग्दोंक आयली. कितें करचें म्हणटा कळीच जावना. ते दसपर जालो. निराश जावन इगर्जे मिसांतून भायर येता आसतना एक व्यक्ती ताका मेळ्ळो आनी तो म्हणूंक लागलो की हांव तो कंटिन्यू पळोवन आसा. हर एका हप्त्यान हांगा मिसान तुका पळोवन आसा. जाय कित्याक तूं निराश आसाय. ह्या दिसांनी हांव पळोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार मिसाच्या वेळार तूं म्हज्या लागीं बसून आसलाय. जाल्यार हांव तुका ऑब्जर्व करनासलो. एकदम तुका गळोवन आसलो, निराश जावन आसलो. कित्याक तेन्ना हो भुरगो म्हणूंक लागलो की हांव येवन 3 म्हयने जाले आनी ह्याच ब्रेस्तरा म्हजी विजा मुक्त जाता. परत वचूंक म्हाका लज दिसता आनी कश्ट भोगून आसा. कितें म्हण करीचें म्हूण ह्या गांवांक हांव आयला. एकच काम ह्या गांवांत म्हाका मेळोंक ना. म्हज्या मगाचें न्हू. तेन्ना हो भाव म्हणूंक लागलो की भिया नाका. कित्याक ह्या ब्रेस्तार मनशेर आज जावं फुरो शुक्रार शेनवार ह्या 4-5 दिसांनी देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. हांव थोडें कोटेशन तुका दिता. बरें एक वास. कित्याक देव तुज्या जिवितान वर्थ तें काम करता. आनी एक मागण्याचें लिंक धाडटा. तुजो नंबर म्हाका दी. आनी ह्या भुरग्यान नंबर दिलो आनी ताणें एक सुमार 22 कोटेशन्स ताच्या वॉट्सॅपार घाली. मात्र न्ही हे आमच्या मागण्याचें लिंक ताणें घालें. ह्या भुरग्यान कंटिन्यू वर्ड ऑफ गॉड वाचूंक सुरू केलें. वाचता आयजाय 41:10, जकार्या 2:9 हर एक प्रॉमीस वर्ड वाचता आसतना ह्या भावाचो भावार्थ घट जालो. आनी तो म्हणूंक लागलो की केदाळे तांचे कॉन्टॅक्ट आसले. देव म्हज्या पक्षान आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31. विस्वासाने ह्या भुरग्यान मागूंक सुरू केलें. काम नातल्या भुरग्याक दनपाराचे दिमीगान मागूंक सुरू केलें. वरां बायबलच ताचे सर्वस्व जालें. आनी ताणें बायबल हातान धरलो आनी म्हणलें की सोम्या सर्ग आनी संवसार तुवें रचले न्ही गी. सगळीं उतार तुवें हांगा बरयल्ले आसा. ती उसारली उतरां जीव दिवच्या तसली उतरां. आज म्हाका दीस पडतो ग्रास ना. आज वावर करीची म्हूण ह्या गांवांत आयला. वावराड्याक खंडीत जावन ताची कूल ह्या वावराड्या फावो बळे फळ तूं दितालो देव जावन आसाय. आज हांव विस्वासान तुज्या लागीं मागता. 2 दीस 3 दीस ताणें मागणें केलें. बुधवार ह्याच फ्रेंडान म्हणलें की पळय असले स्वता एक काम खाली आसा, वच आनी तूं इंटरव्यू दी. आनी ताचेच वळखीर गेलो आनी तें इंटरव्यू दिलो. म्हज्या म्हाका 3 म्हयने काम मेळोंक नातलें. 2 ते 3 दिसाचे विजा मुग्दोंक आसली. ह्या 3 दिसां भितर देवान ताका फावो तें काम दिलें. हो भुरगो म्हणूंक लागलो की
काम म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही, काम दिल्लें काम मेळ्ळें म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही. ज्या कश्टाच्या वेळार उर्बेचे उतार, जीव दिवचे उतार, म्हाका धैर्य दिवचे उतार, सलवणेतून बचाव करचे उतार, परत उदरगती हाडचे उतार म्हाका मेळ्ळ्या वेळार तेन्ना म्हजो भावार्थ घट जालो. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमच्या जणकले पयशे आसा, घरदार आसा, सगळें आसा आमच्या लागीं. आज आमकां जांफरो आमच्या कावजणेच्या वेळार, भिरांतीच्या वेळार, अस्कतकेच्या वेळार आज कोण एकलो व्यक्ती भियानाका असले उतार म्हाका म्हणटागी म्हणून आमी राखोन आसता. भियानाका. हांवें लास्ट एक फावटी सांगलें, म्हजो एक डॉक्टर आसा, केदार रे हांव गेल्ल्या तक्षण म्हणचे सगळो रिपोर्ट प्रकाश कुछ डरो मत, कुछ नहीं होने वाला, टेंशन मत ले लो. सो वन वर्ड्स त्या डॉक्टराचे म्हज्या कुडीक गटाय मेळ्ळ्या बरी जाता. म्हाका 2 ब्लड टेस्ट करचे, 2 जाणांची बरी वळख आसा. जेन्ना हांव ब्लड टेस्टा वेता रिपोर्ट म्हाका कॉन्फिडन्स आसा. कित्याक म्हणल्यार ती म्हणटात पयलेच म्हणटा ती कांयच भियानाका, तो कांयच जायना, टेंशन घेवची गरज ना तुवें. ते वन वर्ड आनी रिपोर्ट येवच्या पयलेच हांव तांकां कॉल करच्या पयलेच ती म्हाका रिपोर्ट धाडटा आनी म्हणटात की पयले मॅसेज घालता ती कांयच ना, खंयचेच प्रॉब्लम ना, भियानाका, कांय जायना. कित्याक म्हणल्यार वन वर्ड. आज सगळो बायबल आमकां म्हणटा की भियानाका, हांव देव तुजो, तुज्या सांगाता आसा. आज म्हणटा की देवाची तर पळया परतून एफेशियन चॅप्टर 4:29 परतून एक आमी वाचया. थंयच पाड उतर तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरा. पाड उतराच्या बदला बरी उतरां, उत्तेजनाची उतरां एका व्यक्तीचो पळया. ह्या एका भावान एका म्हयन्याचो नोट केला जांफरो ह्या भुरग्याचेर आनी म्हणा लागलो भियानाका, जांफरो तुका विजा 1 हप्त्या 4 दीस आसा जांफरो, भियानाका, तांतू देव तुज्या जिवितान वर्ती कामां करतलो. निरंतर जे कशें सांगले त्याच प्रमाणे देवान ह्या भुरग्यांच्या जिवितान वर्त्या रितीन काम केलें. आज हो भुरगो दुबईन कितल्या लोकांक हे लिंक मागण्याचें धाडण आसा. आज आमच्या तोंडांतल्या पाड उतराच्या बदला बरे उतार, उत्तेजनाचे उतार. जांफरो तेची कामांत सलवणी आसा, जांफरो त्या कामांत काडटा म्हणला, जांफरो डॉक्टर होप सोडला जांफरो तांकां भियानाका, देवाक साध्य म्हणलें कांयच ना. थंय देवाक मोदे घाला. तुमच्या कुटुंबात सलवणी आयिल्ल्या वेळार, कश्ट येयले एकामेकाक सांगा भियानाका, घोवाक सांग भियानाका, बायलेक सांग भियानाका, भुरग्यांक सांग भियानाकात तुमी. जांफरो एग्जामीन फेल जाला, मुखल्या एग्जामीन तूं रेस जाताय, कित्याक देव तुज्या पक्षान आसा. वन वर्ड देव देव देव, त्या स्वते देव काम करता. आज आमी न्ही देवाक मोदे घाला, देवाक काम करूंक दिया. खंडीत जावन वाचा आज प्रत्येक तरां एफेशियन चॅप्टर 4:29, 29-30 तशेंच 31, 32 म्हणशे बरवेन आमी घरा वाचया. परतून वाचया आमी घरांत, टायम आसले वय जाल्यार आज देवाची उतार परतून तेच वाचया आमी. साम चॅप्टर 141:3 बरवेन थंय दाविदाचे किर्तना म्हणटा की दावीद राय म्हणटा की सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर, म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक पारेगार दवर. आज वाचया बरें कर आनी सगळो दीस म्हणया प्रत्येक तरां सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर, म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक पारेगार दवर. परतून वळी 4 म्हणटा की वर्ड 4 वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज बुलाना जावं, नश्ट्या मनशां सांगता मेळून वायट कर्ण्य करूंक म्हाका दिनाका, तांच्या पाकवानाची हांव रूस पळोवचो ना. नश्ट्या मनशां सांगता मेळून म्हणल्यार आज आमकां वायटा ओडच्या तसल्या उतरां तें पकोळ गजले तें बसून आमचो दीस वेस्ट करच्या बदला त्या सुम्या तें मेळून एक जावन रावून ताच्या महिमे खातीर आमी जियोवया. घडीभर आमच्या दोळ्यांत आमचे आनी मागया आयच्या दिसा. मोगाळा जेजू प्रत्येक तर आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. आज सुम्या हेरांची दुकां पुसूंक मात्र न्ही हेरांक बुजवणेची उतरां दिवंक आज म्हाका योग्य कर. मागता हांव सुम्या कितले पण आयसीयूंत आसात, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणीर आसात, आज कितले पण कश्टान आसात जेजू. मात्र न्ही आज कितले लोक कंगाल जाला भिरांतीन आसात, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज किमो घेवंक आसा, आज मात्र न्ही कामाच्या सोदनेर वचून आसात, आज जांफरो येला मातसो नोटीस येला, बँकाची घरां येतात म्हणला, विंगड समस्येन आज आमी कश्टान आसा. सुम्या आम्हा सर्वांचे कश्ट जाणाय जेजू. आज आमकां जणकला तूं आशिर्वादांनी भर,
बेसामानी भर, तुझ्या कृपेन भर, तुझ्या ध्यानान भर, तुझ्या फळान भर. वरती सकत आम्हा सर्वांची राहायचे देव जेजू, तुझ्या दैविक सक्तेन, तुझ्या पवित्रात्म्याच्या बळान कृपेन ध्यानान आज आम्हा सर्वांक आमकां भर सुम्या. आयचो दीस आमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आज आमच्या तोंडांतल्या पाड उतरां भायर सरनासतना बरी उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरन. हेरां उत्तेजनेची मात्र न्ही गे, उदरगतीची उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर येवन दी. मात्र न्ही तुझे उतार दिवंक, तुझे रास प्रगटणी करूं आज म्हाका योग्य कर म्हणून आज आमी तुझे लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणे काल बुधवार, ब्रेस्तार, शुक्रार आमी कटकेरे, कोटेश्वर, कटकेरे, कुंदापूर तालूक 3 दीस रिट्रीट 3.5 वरां तावन 6:30 वरां पर्यंत. फाल्यां विशेष रितीन भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर मागणें. जावं फॉर इस्कॉलरची भुरगीं तुमी खंय लेट जाला जाल्यार येया, एटलिस्ट 5, 5:30 जाल्यार येवना, येया. लास्ट म्हणटा मागया आमी जणेकले सांगाता मेळून सुमेची वर्ती सकत वर्ती कृपा जणेकले अनुभव करे. परतून 22, 23, 26 ह्या सुमेन रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. थोडी नांवां उणी आसात, कोणाकी येवंक आसा, गरज आसा, दयाकान तुमची नांवां वेग्गी तुमी दाखल करा. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. आशिर्वाद आसो, बेसांव आसो आज तुमचो जणेकलो दीस जावं दी. आमेन. Praise the Lord. I am from Mangalore. I would like to give my testimony. I had failed in 2 subjects in first sem and I was very scared. Due to lockdown, we didn't even have proper online classes and I was very much scared about my pending subjects and my third sem exams. I texted my petition to Divine Mercy Group. They gave me a word of God, Wisdom 7:7. Therefore I prayed and understanding was given me. I called upon God and the Spirit of wisdom came to me. And they gave me another word of God, Philippians 4:13. I can do everything through Him who gives me strength. And I started repeating it daily. And I was attending morning, afternoon, and evening prayer. I attended my exams, and some of my subjects were very tough. I had faith on Jesus, and I continued to pray and repeat the word of God daily. And after a few days, I got my results. I had passed in all my exams, and also I had passed in my pending subject. Therefore, I thank Lord Jesus for doing such a big miracle in my life. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव पिया उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशिता. ब्रदर, काल ब्रेस्तारा जून 7 तारखेर म्हजो भाव घरसर कट करूंक वयर चडलो. ते दळा ओड पावस वारें वादळ आसलें. ओडपीन रेड अलर्ट आसलें, पूण तो रूख आसल्या लागींच्या घरच्यांनी रूख कातरूंक सांगलें. पूण तांचे वयले वयर फोन कॉलां येतली. त्या पासून तो रूख कातरूंक गेलो. पूण स्लीप जावन सुमार 8 फीट थंय सकलो तो पडलो. सकला तांबडे फातर, शिरे फातर आसले आनी जडांची अर्दे कट केल्ली मुळां आसली. पूण म्हजो भाव ताजेर पडनासतना वाचलो. उपरांत ताका हॉस्पिटलाक व्हेलें. थंय MRI स्कॅन केले. रिपोर्ट सगळो बरो आसा. दिपेंगराच्या हाडाक थोडे स्क्रॅच आयला म्हणालो डॉक्टर. 1 मंथ फुल रेस्ट करी जाय म्हणला. आमी 2 वर्सां थावन तुमचे मागणे आयकून आसा ब्रदर. तो पडल्या घडये थावन हॉस्पिटलाचो रिपोर्टेचेर आमच्या फॅमिलीन कीर्तन 121 म्हूण ते रावल्यो. सदांनी तेर सर आमची फॅमिली सगळी ते कीर्तन 5 फावटी म्हणटा. तेर सर सदांनी सांगता आमच्या कुटुंबात येदे व्हड अजाप केला. धन्य देवाक काळजात थावन अर्घ दिता. तशेंच तुमच्या प्रेयर ग्रुपाक देवाचे आशिर्वाद मागता. थँक्यू जीजस. अर्घां तुका सगळींच्या बापा, अर्घां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्घां तुका पवित्र आत्म्या. पयलें
2016 हांवें फूल हेल्थ चॅकअप केल्लें. तातूंत म्हाका पोटान ल्हानशें सिस्ट आसा म्हूण कळून आयलें. दुसरें 2017 तें सिस्ट पोटांत वाडलें आनी म्हाका सर्जरी करची पडली आनी बायोप्सी करतना कॅन्सर न्ही म्हूण कळ्ळें. देखून देवाक हांव अर्गां दितां. तिसरें त्याच वर्सा हांव डिप्रेशनार गेलीं. 1 वर्स वखद घेवचें पडलें आनी हांव संपूर्ण बरी जालीं. त्या देखूनय देवाक हांव अर्गां दितां. तें हांव दुसऱ्यापणां गर्भेत जावन आसतना म्हज्या पोटान मस्त कॉम्प्लिकेशन आशिल्लें. म्हाका नॉर्मल डिलिव्हरी जावची आशा आसलेली पूण म्हाका सिझेरियन करचें पडलें. थंयसर देवान म्हाका राखलें. कित्याक म्हळ्यार सिस्टाचें ऑपरेशन करतना डॉक्टरान सारकें नितळाय म्हज्या पोटाची नितळाय करूंक नातली. त्या लागून डिलिव्हरी जातना म्हजें इंटेस्टायन ओपन जाल्लें. ताका सरी जावन कोणी दाखतर मेळूंक ना तरी आमच्या मागण्यान ताका सरी जाल्लो दाखतर मेळून ताणें पोटाची नितळाय बरी करून केली. देखून हांव अर्गां दितां. तशेंच डिलिव्हरी जावन डिस्चार्ज करतना थंयसरी म्हाका डॉक्टरान ₹15,000 म्हज्या ताच्या फिजांत उणें केलें. हांव सदां न्हीद किर्तन 121, 91, किर्तन 23, दानियल 3:52-90 बावार्थान वाचतलीं आनी सांगतलीं. ह्या वरवीं म्हज्या जिवितांत देवान अजापां केल्यांत. देखून देवाक हांव अर्गां दितां. आनी ह्या डिवायन मर्सी ग्रुपा द्वारे आमी जायतीं जाणां जेजूक लागीं सरल्या. साबार ल्हान व्हड उपकार ताणें फावो केल्यात. त्या देखून हांव धन्य देवा अर्गां दितां आनी ह्या डिवायन मर्सी ग्रुपाचेर सदांच देवाची आशिर्वादां मागतां. हांव कासरगोडांत उलयतां. हांव म्हज्या भावाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भावाक मस्त वर्सां जावन आमी सैरीक सोदतल्या पूण एक सैरीक ताका जायनातली. म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक मेळ्ळें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें. ताणें म्हाका ऑर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव म्हजो भाव आनी भयण्यो सदांच तें रिपीट करतल्या. इल्ल्या दिसांनी ताका सैरीक जाली. आतां ताका बऱ्यान काजारी जाला. देवाक जावं अर्गां, होगलाप, स्तुती आनी आराधन. तशेंच ताचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव विस्तार आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण मागतां. तशेंच तांचे मिसांव वावर सगळ्या संवसारार विस्तारून दी म्हूण मागतां. देव बरें करूं.